इश्टानो, आता आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. डेव्हिड डब्ल्यू हार्टमन हाचो जल्म 19व्या शेंकड्यांत अमेरिकेच्या पेन्सिल्वेनिया वाठारांत जालो. 8 वर्सांचो आसतना ताच्या दोळ्यांची दिश्ट गेली आनी तो कुड्डो जालो. पूण तो शिकलो. हायस्कूल शिकप समतच ताचे भितर एक आशा आसली, हांवें एक दोतोर जावंक जाय म्हूण ताणें दोतोरकी शिकयता ते कॉलेजीक एक अर्ज धाडली. तांणी म्हणलें, ना, तुका दोतोर जावंक जायना, कित्याक तूं कुड्डो. कुड्ड्यान कसो दोतोर जावं येता? ना, तूं दुसरें आनी कितें तरी कर, दुसरो वावर कर. पूण हार्टमन निराशी जालो ना. ताणें मांडून घेतलें, वय हांव कुड्डो, पूण म्हाका दोतोर जावंकूच जाय. ताणें दोतोरकीची पुस्तकां आसात न्ही शिकपाक, ती सुमार एक 20 आनी 5 पुस्तकां हाडलीं आनी आपल्या इश्टां कडल्यान ती वाचून तांचो आवाज रेकॉर्ड केलो. आनी तो रेकॉर्ड केल्लो आवाज आयकून तांतल्यान तो खूब कितें शिकलो आनी शेवटी MBBS जावन तो अमेरिकेंतलो पयलो कुड्डो दोतोर जालो. तितल्यारच तो रावलो ना आनी फुडें ताणें वचून MD डॉक्टर ऑफ मेडिसीन हें शिकप केलें. पळय, तो कुड्डो आसलो, कोणें ताका व्हडलो चडसो सहकार दिलो ना. वैजकी कॉलेजीन ताका पयलें एडमिशन मेळ्ळें ना, पूण तो निराशी जालो ना. ताणें आपली आशा सोडली ना, कित्याक ताच्या जिवितांत ताचें म्हणलें एक सपन आसलें आनी ताचें सपन आसलें हांवें दोतोर जावंक जाय. तें सपन सुफळ करपाक ताणें घाम काडलो, वावर केलो आनी तो दोतोर जालो. म्हणजे आमी सुद्दां मन केल्यार जायना म्हणल्यो गजाली नात. खुबश्यो गजाली आमच्यान करूंक जातात, पूण आमी कितें करता? सोडून दिता. जावचें ना, ती म्हणटा तें तुज्यान जायना. म्हणजे दुसरीं आमचे विशीं कितें उलयतात, कितें सांगतात, ताचेर आमी चड भर दिता. संवसारांत पळयात, चडसो लोक आमकां हात दिवन वयर काडिना, आमकां सकयलच घालता फोंडांत. पूण आमी आमकां फोंडांत घालूंक उपकारना. आमी आमची नदर थिरावंक जाय आनी पावलां मारून जिवितांत फुडें वचूंक जाय. हें डेव्हिड हार्टमनान केलें आनी तो दोतोर जालो. देवान मनशाक विविध देणी दिल्लीं आसतात. कोण जल्मतना कुड्डीं आसतात, पूण कुड्ड्यांचो संवसार कुड्डो न्हय. तांकां दोळ्यान दिश्टी पडना जायत, पूण तांचे मतींतल्यान तांकां खूब कितें दिसता. जें कितें आमकां दिसना तें तांकां दिसता. देखीक पळया, कुड्डीं मनशांची वळख कशी धरतात? तांकां दिसना. आवाजांतल्यानच तांकां कळटा अमको मनीस म्हणून. तें तितलें आमकां कळना, पूण तांकां कळटा. कित्याक? दोळ्यांची दिश्ट नासल्यान तांणी आपली दुसरी सकत वाडयला पळय. देखून कुड्डीं पळय, आतां तरी कुड्ड्यांक सगळें कितें करूंक जाता. जायना म्हणलें कांय ना. कंप्युटर शिकतात आनी कितें, संगीत तरी जालेंच सगळें न्ही. म्हणटच आमी जिवितांत निराशा आपणावची न्हय. जो मनीस निराशा आपणायता तो निराशेन बुडटा आनी तातूंच मरता. आमच्या जिवितांत आमी आशा बाळगूंक जाय. एक बरी आशा, चड आशाय बरी न्हय, पूण आशा बाळगूंक जाय. आनी ते आशेक धरून घाम काडून आमी जिवितांत फुडें वचूंक
साधन करूंक जाय. तर आमी जिवितांत निराशा आपणायनासतना आशा आपणावन आमचें जिवीत सुफळ करपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.